जिव्या देवाची जेजूची शांती तुमकां सगल्यांक म्हज्या प्रितीच्या भाव भयणांनो आनी जी कोण देवाच्या उतराक आशेल्यान तानेल्यान भुकेल्यान तांकां सगल्यांक जेजूच्या नांवान हांव येवकारता ह्या म्हज्या युट्यूब चॅनलान वर्ड ऑफ गॉड. तर आयच्या दिसाचो विशय हांव घेवन आयला पयल्या जुवाच्या पुस्तकांतल्यान पांचवो वेसवूर पांचवी वड. तर ह्या वेळार आमी सगळीं पवित्र पुस्तक उक्तें करुया आनीक ह्या पवित्र पुस्तकांत जें जिवें उतर आसा पयल्या जुवाच्या पुस्तकांतल्यान पांचवो वेसवर पांचवी वड आमी वाचुया. तर देवाचें उतर अशें म्हणटा, कोण संवसाराचेर जैत व्हरता जायत, जेजू देवाचो पूत म्हूण बाबार दवरतात तींच. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. तो प्रितीच्या भाव भयणांनो, ह्या वेळार आमी हें देवाचें उतर दर एक एक स्कुटावन ताची सजमणी घेवया आनी ताचे जाणवायेन आमी भरुया. तर ह्या वेळार हें देवाचें उतर म्हणटा, कोण संवसाराचेर जैत व्हरताक जायत, हो एक आमकां देवान प्रश्न केल्लो आसा आनीक ह्या वडीन आमकां जबाबूय ह्या देवाच्या उतरांत मेवता. जेजू देवाचो पूत म्हूण बाबार दवरतात तींच. Praise the Lord. तर देवाचेर पुताचेर आमी भार दवरतात तींच ह्या संवसाराचेर जैत व्हरतात. आयज आमच्या जिवितांत आमी ह्या देवाच्या पुताचेर जेजूचेर आमी भावार दवरुया आनीक जेन्ना आमी ह्या जेजूचेर आमी भार दवरतलीं जाल्यार ह्या संवसाराचेर आमी जैत व्हरतलीं. स्पश्ट ह्या उतरांनी आमकां हांगासर दिल्लें आसा, जो कोण संवसाराचेर जैत व्हरता जाल्यार देवाच्या पुताचेर जेजू क्रिस्ताचेर भावार दवरता तींच. ह्या फुडें आमी ह्या जेजूचेर भावार दवरुया आनीक आमच्या जिवितांत ह्या संवसाराचेर आमी जैत व्हरुया. तर हो जावन आसलो ल्हानसो विशय जो हांवें तुमच्या मुखार हाडला. आयज तुमकां सगल्यांक म्हज्या भाव भयणांक हांव उलो करता, जे कोणाक देवाचें उतर मेवोंक ना तांकां हें देवाचें उतर तुमी दियात आनीक हें देवाचें उतर चारूय कोनशांनी परकट जावं दी. तर हो जावन आसलो ल्हानसो विशय आनी जो कोण हो म्हजो व्हिडियो पळयता तांकां परत एक फावट हांव जेजूची शांती म्हणटा आनी इतल्यान हो म्हजो व्हिडियो हांव सोंपयता.